गोवा 365च्या खबरां चित्रात येवकार हांव समीप नार्वेकार सुरवे हेडलायन्स। GFAक दसून राविल्ल्या चर्चिल आलेमावाचेर हायकोर्टाची शूट दिवचो पडलो अध्यक्षपदाचो राजीनामो। आता अध्यक्षाक काडपाक मेळचो ना 70 वर्सांचो स्कोर। कोर्टान आखून दिली पिरायेची मर्यादा। खांडेपार ओपा जंक्शना वयल्या अपघातात 2 जण जखमी। अपघात करपी ड्रायव्हर पिवन चलयतालो गाडी। फुर्योज जाल्ल्या थळ्या मऱ्यात केले मान्य। कर्नाटक आणि पश्चिम बंगालात चक्रीवादळावरी वातावरण देखून गोंयांत सप्तकभर घसघसतलो पावस। राज्यात हवामान खात्याचो ऑरेंज अलर्ट। आणि आताच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान। आयज दनपारां खांडेपार ओपा जंक्शनार जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात 2 जण जखमी जाले। हिट अँड रन करपी एक गाडी फुज्यो काडटना मुखार वयल्या गाडयेक धपको दिवन रस्त्या वयल्यान भायर गेली। पळयात घडणूक थळार आशिल्ल्या लोकांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण वेगान वचपी एके कारीन पयली दुचाकीक धपको दिलो, जातून दुचाकी चालक उसळून पडलो। मागीर कारवालो पळून वचपाचो यत्न करतना मुखार येवपी ट्रकाक धपको दिवन ती एका कंपाऊंडाचेर आदळ्ळी। कार चलोवप्याचे तकलेक गंभीर जखम जाल्ल्यान ताका हॉस्पिटलांत व्हरून ताचेर उपचार चालू केल्यात। आता 6 वरांचेर हांगा एक मोठो एक्सिडंट जालो। आमचो शेजारी उदय नागेशकर पोस्टमॅन तो ताका एक वेगनारान ऑपरेटर सर्कला हेजे कडेन ऑपरेटर जंक्शना कडेन डॅश दिलो आनी ताची तकली फुगिल्ली आसा आनी बरो मेजर मार लागलो ना ताका। आनी तसोच तो पळोवपाच्या नादान जेन्ना एक्सिडेंट जालो पळय न्ही, फुडें ट्रक आशिल्लो, ट्रकाक मुकून ही गाडी वेगनार गेली, हांगा भितर गेली कितें। आनी तो ड्रायव्हर जो आसा तेजें नांव अशोक नायक आसा, पाळयेचो म्हणून सांगता तो, आनी तो फूल टायर्ड आसा। ड्रंक एंड ड्रायव्ह तेजी केस रजिस्टर जावपा जाय। हांवें मागीर नंतर पुलिशेक फोन मारलो। आतां पुलीस येवन ताका व्हेल्लें आसा, मेडिकल रिपोर्टाक ताका व्हेल्लो आसा। आतां फुडली इन्क्वायरी पुलीस करून घेतले। 2 मोटरसायकलीचे पार्किंग आशिल्ल्यो आनी हो थंय क्रॉसिंगाक आशिल्लो उदय नागेशकर। तो रॉंग सायडीन ताका वचून ती सायडी वचपाचें आशिल्लो, तो ती सायडीसून ताका मारून परत ही सायडीच्यान पळोवपाक सोदतालो पळय न्ही, ताणें ट्रकाक मुकून तो हांगा भितर सरलो आनी ट्रक फुडें पावलो। थळाव्या लोकांनी ड्रायव्हराक घेराव घातले उपरांत जखमी जाल्ल्या ड्रायव्हरान आपूण सोरो पिवन गाडी चलयतालो हें मान्य केलें। अपघाताक जापसालदार आशिल्लो मनीस फकत चुकीचे वटेन वेगान गाडी चलयनाशिल्लो, तर शाळेंतल्यान येवपी वचपी भुरग्यांचे लेनीचेर सोरो पिवन गाडी चलयतालो अशें फुर्योज जाल्ले थळावे सांगतात। पुलिसांनी रश ड्रायव्हिंग आनी पिवन गाडी चलोवप्या आड ड्रायव्ह सुरू केल्लो, मात पिवन गाडी चलोवपी घडणुकांचो आंकडो वाडत आसा अशें दिसता। पिला मर तूं? आं ना कितें पियाला मरे? आं मागीर एक्चुअली स्कूल 6 सुट्टा, पण भुरगीं हांगा सकयल पावता म्हणल्यार 15 मिनटां जालीं। तो एक मोठो उपकार एक समजपाचो। जर हे जर 1:30 सुमार जाल्ली न्ही जाल्यार थंय जवळ जवळ 150-200 भुरगीं आसतात त्या सायडीक, कितलेशे भुरग्यांक आडवो घालता आसलो। फक्त 15 मिनटाचो फरक। जर 15 मिनटां लेट जाता एक्सिडेंटाक न्ही जाल्यार हांगा 10-15 भुरगीं मरगूय शकतली आसली। इतलो गाडीन थंय हिट केल्लो आसा। गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक। वास्कोतल्या हॉटेल तानिया लागसार कांय वर्सां आदीं बांदिल्ल्या रेल्वे पुलाक लागून आपतकालीन सेवा आनी व्हडली वाहनां वचपाक अडचण जाताली। पुलाचे उंचायेक लागून येवपा वचपा पासून तांकां आडयताले, पूण आतां ह्या पुलाची उंचाय वाडोवपाची आसात। डबल ट्रॅकिंग प्रकल्पाचो एक भाग म्हूण रेल्वे पुलाचें हालींच रुंदीकरण केल्लें। व्हडल्या वाहनांक बरीच वर्सां जालीं आडमेळी येताली, येवपा वचपाक मेळनासलें, पूण चड उंचायेचो पूल बांदपाचें थारायिल्ल्यान हो प्रस्न जाग्यार पडटलो अशें थळावो आमदार कृष्णादाजी साळकरान सांगलें। आदींच विचार करून नियोजन केल्लें जाल्यार आतांचो खर्च टाळपाक मेळटा आसलो हेंवूय तितलेंच खरें। बाबा आयज एक मोठो अचिवमेंट सेंट्रल मिनिस्ट्री रेल्वेच्यान तुमकां अप्रुवल आयला। तानिया हॉटेल जे आसा ते तुमी परते बांदूंक सोदता, जावं ब्रिज जे आसा बांदूंक सोदता, एडिशनल हायट तुमकां घालपाचें कितें सांगूंक सोदता? हो तुमकां प्रॉब्लेम सगळ्या वास्कोकारांक खबर आशिल्लो की हो ब्रिज जो आसा ताची हायट खूब कमी आसा आनी हांगच्यान एक फायर ब्रिगेड नाल्यार एक व्हडली कितें एम्बुलन्स वचपाची मार्ग नाशिल्लो, म्हणून खंय तरी खुबशे टायमा आमकां पयलें हांगा डिजास्टर जालें, म्हणजे धाकटेलो जो डिजास्टर जालो तो अजून ताचें लायफ म्हणजे हें आमचें फुडें आसा। म्हणजे एक फायर ब्रिगेड ते लेट पावन नाजाल्यार टायमान पावनासतना कितें जालें तें आमकां दिसून आयिल्लें आनी आमकां तेन्ना पसून दिसतालें की हो ब्रिज खंय तरी वयर येवपा जाय म्हणून, हो ओव्हरब्रिज आसा तो। आनी खंय तरी आमचे कडेन तेन्ना जावना, कित्याक तेन्ना पावर नाशिल्ली। सो केन्ना हांव MLA जालो ताजे इमिडिएटली हांव हो इश्यू हातान घेतलो
आनी ताजो फॉलोअप केलो. हांव आज खूब हॅपी की आज खूब फॉलोअपा मागीर आमचे ऑनरेबल युनियन मिनिस्टर अश्विनी वैष्णवजी हो आमचो सँक्शन केला ब्रिज. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या ऑनरेबल सीएमाक, ताणें कंटिन्युअसली सेंट्रल मिनिस्ट्री बरोबर फॉलोअप करून हो आज आमकां ओव्हरब्रीज वाडोवन दिलो. हांव मुद्दम हें सांगूंक सोदता की आज खंय तरी आमी सदांच म्हणटा की डबल इंजिनचो बीजेपीचो सरकार आसा म्हूण. हें म्हाका दिसता एक क्लासीक एग्जाम्पल. म्हणजे 3 म्हयन्या भितर आमी खंय तरी लेटर घालता आनी ताजें एप्रुवलूय येता. सो म्हाका दिसता ह्या वास्कोकारा खातीर आमच्या सेंट्रल मिनिस्ट्री कडल्यान बीजेपी गव्हर्मेंटा कडल्यान हें आमकां गिफ्ट आसा. आनी हो ब्रीज जेन्ना वयर येतलो तेन्ना म्हाका दिसता सगळेच प्रॉब्लेम म्हणजे हांगच्यान सॉल्व जातले. एक्सेसूय इजी एवेलेबल जातलो आनी ह्या भागांतले लोक जे आसा हांगचे मांगरांतले ब्रह्मस्थळांतले थंय कितेंय जालें जाल्यार एक फायर ब्रिगेड बेगीन कितें अशें प्रपोजल करून घातला म्हणजे कितें हायट जावं तें कशें करपाचें कितें तुका सध्या आमी 3.2 मीटर आशिल्ली ती 4 मीटर पर्यंत व्हर म्हणल्यार 4 मीटर व्हेल्या जाल्यार एक व्हडलो तांचो फायर टँकर आसा नाजाल्यार व्हडली गाडी आसा ती इजिली पास जाता भितरल्यान. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरो माले. आतां घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. हांडीर कळसो आनी गांवाक पळसो अशी जाणट्याची म्हण आसा. अख्खें जग आयज उदकाक पादेशेर जायत चल्ला. सैमीक झरी तळी आसली ते आतां नळान उदक पावोवचें पडटा. पूण दिवचलच्या मध्य वाठारांत आशिल्ली सैमीक झर वाचोवची अशें पालिकेक मात दिसना. ना जाल्यार येन्ना ताचें सोबितीकरण जावपाचें. दिवचलच्या नागझर वाड्यार हायवे कुशीकच ही पोरणी झर पळोवपाक मेळटा. तिचो योग्य तरेन वापर जायना. तसो तो जालो जाल्यार दिवचलेक वेगळ्या उदकाची गरजच लागची ना. शिवाय अशे तरेची झर भर शारांत आसूनय तिचे कडेन पालिका आडनदर करता ही अजापाची गजाल. गोवा 365 आडनदर जाल्ले झरीचेर सर्चलायट घालपाचो यत्न केला. दिवचलच्या मध्य भागात असलेली ही एक स्प्रिंग म्हणल्यार नॅचरल स्प्रिंग ती एक ऐतिहासीक अशी म्हणल्यार भरपूर वर्सां जाली ती हांगासर आसा. आनी म्युन्सिपाल्टीन थोडे हांगा काम केल्लें पूण आतां अशें दिसता की तेजेर लक्षच ना म्युन्सिपाल्टीचें. मध्य भागार असल्या कारणान हांगा जे मायग्रंट्स आसा लोक ते हांगासर कपडे धुतात. तशेंच आपले जे दिनकर हे आसता तेंचे ते करतात. पूण हांगासर लक्ष दिवपाक जाय. एक नॅचरल स्प्रिंग आनी हांगा तुमकां पळयता म्हाज्या फाटल्यानूच एक ऐतिहासीक अशें हें आसा म्हणजे एक स्ट्रक्चर आसा तें एक ट्युरिस्ट स्पॉट हांगा जावपाक शकता लोकांक. एक बिचोचे सारके हायवे कुशीकूच आसा हें आनी तेजेर लक्ष मारपाक जाय. तशेंच हांगा क्लीन करपाक म्युन्सिपाल्टीन कितें तरी करपाक जाय. डस्टबीन दवरपाक जाय पूण डस्टबिनां हांगा ना. हांगा थोड्यांचे कपडे पिड्ड्यार जाल्ले हांगा उडयल्यात हांगा कोणी कोणी. तशेंच साबणांचे हांगासर हे दिसता भाजी धुतात कोणी कोणी लोक येतात. मायग्रंट्सूच हांगा चड आसा अशें म्हणजे सायडीक बस्ती असल्या कारणान हांगासर लोक घाण करतात. हाजेर लक्ष दिवपाक जाय आनी हे मेंटेन करपाक जाय. एक अशें स्प्रिंग आतां उदीक दिसान दीस कमी जावपाक लागला आनी ज्यो नॅचरल स्प्रिंग आसा त्यो आमी वाचोवपाक जाय. गोवा 365 खातीर दिवचलच्यान महेश गोवेकार. कुडचडच्या रेंव माफियांनी कामगारांचेर फारपेट करपाचे घडणुकेक घेवन दक्षिण गोंयचो खासदार फ्रांसिस्को सार्दिनान भाजपा सरकाराचेर बोडयो मारल्यात. रेंव काडपाक सरकारान कायदेशीर मान्यताय दिल्ली जाल्यार अशे तरेचे गुन्यांव टाळपाक मेळटा आशिल्ले सार्दीन म्हणटा. योग्य नेम आनी कायदे करून रेंव वेवसाय सुरू करचो अशें ताणें मागला. बांदकाम उद्देगांतली रेंवेची मागणी वाडत आसा. देखून रेंव वेवसाय कायदेशीर मान्यताय दिवची अशें सरकारा कडेन मागिल्ल्याचें ताणें सांगलें. पूण बेकायदेशीरपणान रेंव उसपुवपाकच सरकार प्रोत्साहन दीत रावलें. तांचेर कारवाय करपाकय सरकाराक अपेस आयलें. अशे कांय नेम आनी प्रक्रिया आसात जाच्या आदारान रेंव काडूं येता. फकत सरकारान ते नेम चालीक लावपाक जाय सार्दीन सांगता. All of you must have been shocked when the other day there was a murder close to Kushare of some laborers who were extracting sand. Time and again I have requested the government to earmark certain places so that sand extraction can be legal. रेंव तो रिकार्ड नाही जाल्यार चॅनल जो आसा ऑफ द रिवर
तो स्लिटींग जायत वतलो. आतां वायट कितें हातूंत की फावो ते सुवातेर ते शेण रेंव काडनात आनी आपणाक बऱ्या पडटा थिंग काडटात. एक एक कडेन तांणी बांदाचे थेंकून रेंव काडटात. ती मेशिनां घेवन आनी बांद पेंटेड जावन न्हंयत पडलेले आसात. आमकां ट्रेडिशनली जे लोक शेण काडटात, रेंव काडटात, ती आमकां काडलोली जाय. एकूच बांदाचे बोगलेक काडूंक जायना, उमकी डिस्टन्स सोडून. आनीक आमचे पूल जे आसात, ब्रिजीस, तेंचे तशेच भशेन उमकें पयसान ही रेंव काडपाक जाय. पूण रेंव नासतना आमच्यान जायना, कित्याक इतली नवी घरां येतात, बिल्डिंगां येतात, रेंवेची गरज. आनीक हांव सरकाराक सांगूंक सोदतां, रेंव काडटाय ती काडटायच, पूण जेन्ना तुमी रुलो काडटात आनी लोक इलिगल करतात तेन्ना ते रेंवचो प्रायस वाडयतात आनी तो परतो सकयल येना. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेंकार. राज्यांतल्या 200 वयर शाळांच्या विलीकरणाक लागून पालक, एनजीओ आनी विरोधी पक्षा कडल्यान सरकाराचेर बरीच फारपेट जाल्या. शिक्षण खात्यांत घातिल्ल्या आरटीआय उपरांत जाल्ले बसकेचो डेटा, रिकॉर्ड वा विलीनीकरणाची नोटीस सरकारा कडेन ना अशें गोवा फॉरवर्डान आयतारा उक्ताडार हाडले. आयकात. राज्यांतल्या सरकारी शाळांक व्हड सहाय्यक शाळांनी विलीन करपाची घोशणा भाजपाच्या फुडारपणा खाला सरकारान केल्ली. पूण ह्या निर्णयाक घेवन सरकाराचेर बरीच टिका जाली. कित्याक तर जायत्या जाणांनी कसलीच बसका वा संबंधीत घटकांचे विचार लक्षात घेवंक नात. गोवा फॉरवर्डान आरटीआय घालून हे विशीं जाप मागपाचो यत्न केलो, पूण खात्या कडेन कसलीच म्हायती ना अशें उक्ताडार आयलें. आयकात. एक आरटीआय आमी घाली 8 ऑगस्टाक. सादे प्रश्न विचारून की सगळे मर्जरा बद्दल फायल नोटीस आनी कॉपीज दिवच्यो. मर्जरा करपी जे मिटिंगो घेतल्या मर्जरा खातीर हाजे मिनिट्स दिवचे आनी जर स्टेक होल्डरां कडेन कन्सल्ट केला, मिटिंग्स घेतले तर ताजे सगळे मिनिट्स दिवचे. जर एखादी स्कूल मर्ज करता एका स्कूल दुसऱ्या स्कूलान, जे स्कूल ते कॅपॅसिटी घेवन सगळ्या स्कूलाक अपग्रेड केला काय हे स्कूलाचे डिटेल्स दिवचे. आनी प्रपोज लिस्ट ऑफ स्कूल्स जे मर्ज करपाक तुमी प्रपोज केल्या हाजे लिस्ट दिवचे म्हणून. जाल्यार काल आमकां एक रिप्लाय आयलो डिपार्टमेंटा कडल्यान, पब्लिक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर अनिता भोसले कडल्यान. फर्स्ट, copies of all the file notings with regards to primary school mergers. No such information is available in this office. दूसरा प्रश्न, copies of minutes of meeting with stakeholders with regards to merger of government primary schools. No such information is available in this office. Copies of list of government primary schools which are proposed to be merged, along with a plan and circular issued or any other notings issued for merger. No such information is available in the office. Whether the whole school have been upgraded for merger, if has provide details, doesn't come under the ambit of RTI Act. खास करून रिनोव्हेशना खातीर 34 कोटी रुपया खर्च केल्या उपरांत विलीन जावपी शाळांच्या सध्याचे रचणुकेचेर सरकार कितें करपाचें आसा हाचेरय गोवा फॉरवर्डाच्या दुर्गादास कामतीन प्रश्नचिन्ह उबें केलें. आयकात. सरकार कितें तरी लिपोवंक सोदता. आतां आमी एक GSIDCक एक अनस्टार्ड, आमच्या अध्यक्षान एक अनस्टार्ड हे घाल्लो LAQ, तो आमी घेवन बसले with regards to repair of government primary schools in last 3 years. म्हणजे 2018च्यान लास्ट 4 years म्हणपाक जाता. तर आमी जाल्यार हे जर काडले आनी जर अभ्यास केलो, मुद्रितान मार्क केलो सगळे डिटेल्स, जाल्यार अप्रॉक्सिमेटली 34 कोटी 19 लाख 4,738 रुपया on renovation of primary schools केला in last 4 years. What is your intention? What is your motive behind the merger of schools? कारण तुम्ही ऑफिशियल रिप्लाय आमकां दिला की
मर्जर ऑफ स्कुलाचे डिटेल्स कांयच ना म्हणून. दुसरे वटेन मुख्यमंत्री स्टेटमेंट करीत आहा की आम्ही स्कूल बंद करनात पूण मर्जर करतात. सो मागीर मर्ज जाले स्कूल बंद खंय वतले? एखादी स्कूल जर मर्ज जाले दुसऱ्या स्कुला बरोबर त्या स्कुलाची परिस्थिती कितें? ते बंदूच जावपाचें न्ही. म्हणजे उतराणी खेळटा पत्रकार भावांनी सुद्धा म्हणजे चिंतून तांकां प्रश्न विचारपाची गरज आहा मुख्यमंत्र्याक. तो उलयता आनी ताक करून बसून वता गाडयेन. देशात नव्यो शाळा सुरू करपा खातीर प्रधानमंत्री धडपडटा आसतना गोंयांतले राज्य सरकार शाळा बंद करपाक फुडें सरलां असो आरोप दुर्गादास कामतीन केलो. आयकात ताका. एका वटेकार प्रधानमंत्री म्हणटा, प्रधानमंत्री तुम्ही भाशण पळयात पळय इंडिपेंडन्स डे की 15,000 नवी स्कुलां देशांत उगडटले म्हणून. एका वटेच्यान प्रधानमंत्री म्हणटा की स्कुलां उडूंक जाय. हांगा आमचो सरकार आहा, हांगचे इंजिन विच इज on the way to shut schools and merger. And if we ask the RTI, जर आम्ही RTI मागलं तर इन्फॉर्मेशन नॉट अवेलेबल म्हणतात. पण चल्ला कितें? गोवा 365 खातीर पणजेच्यान अमर चावरिया. परतून घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. बेतोडे बोरयेच्या बायपासा वयली फोंडकुला PWD आयज पुल्ली. देखून कांय जाणांनी सुटकेचो सुस्कारो सोडला. पूण हे डांबर कांय दीस तरी रस्त्याक दसून उरल्या पुरो अशें गाराणें वाहन चलोवप्यांनी गणपतीक घातल्यात. CM PM येवपाचो आसत जाल्यार त्या वाठारांतले रस्ते रोखडेच गुळगुळीत आनी सुळसुळीत जातात. पूण हेरशी लोकांक मरपा खातीर सोडटात. बोरयेच्याच न्हय गोंयभरच्या रस्त्यांक पळोवन लोक अशे तरेच्योच रिएक्शन दिता अशें म्हणत काल आमी तुमकां बेतोडे बोरी बायपासाची अवतिकाय दाखयल्ली. आयज थंय डांबर पडला. थळाव्यांनी समाधान उक्तायलां. पूण आनीकय सुवातांनी फोंडकुलां तकल्यो वयर काडपाक लागल्यात. थंय पॅचवर्क जातलो काय हक्काचो सुळसुळीत रस्तो टॅक्स पेयरांक मेळटलो हो एक प्रस्नच. पयर आमी हांगा दनपारां हांवें स्टोरी केल्ली रोडाची जाका खड्डो पडिल्लो व्हडलो जाका लागून लोकांचे जीव वचपाक शकताले. तेन्ना हांव देव बरें कर म्हणटा गोवा 365 की तांच्यांनी हांगा तात्काळ येवन ही न्यूज केली. आनी तशेंच आमच्या PWD डिपार्टमेंटाचे बाब दत्ता नायक हांचे हांव देव बरें कर म्हणटा की ताणें रोखडे हांगा हे जेट पॅचेस धाडून हें पुरयलें. पूण ताचे सायडीन आनीकूय 1-2 म्हाका खड्डे नवे जाता तयार जाता तेय पुरोवपाची गरज आसा. तांणी हे तात्काळ जावचें अशी म्हजी मागणी आसा. आनी त्या जें काम केल्लें ताचे बद्दल हांव सगळ्यांचे धन्यवाद दिता. गोवा 365 खातीर बेतोडेच्यान कृष्ण नायक. चर्चिल आलेमावाक 70 वर्सां पुराय जाल्ल्यान उच्च न्यायालयान GFAचो अध्यक्ष म्हूण ताका ताच्या पदा वयल्यान देंवपाक लायलो. त्या उपरांत चर्चिल आलेमावान अध्यक्ष पदाचो राजिनामो दिलो. तशेंच GFAत केल्ली नवी दुरुस्ती न्यायालयान रद्द केल्या. जातूंत 70 वर्सां पिराये उपरांत लेगीत एका व्यक्तीक अध्यक्ष पदार रावपाक मेळटलें. पळयात. GFAचे घटने कडेन आडनदर करून संस्थेचे वर्सुकी सर्वसाधारण बसकेंत वेंचणुकेचो अजेंडा कुशीक काडून चर्चिल GFA अध्यक्षाच्या खुर्चेक दसून रावला असो आरोप GFA कडेन संबंदीत आशिल्ल्या फुटबॉल क्लबांनी केल्लो. बिरेस्तारा ह्या संबंदात उच्च न्यायालयांत सुनावणी जाली. न्यायालयान चर्चिलाक अध्यक्षपदावेल्यान काडून उडोवपाचो आदेश दिलो. न्यायालयान आपल्या आदेशांत सांगलां आदली GFA 2018 दुरुस्ती बरोबर आसा आनी उपरांतची GFA 2019 दुरुस्ती रद्द केल्या जाचो परिणाम म्हण वांगडी म्हण 70 वर्सां पिरायेच्या पट्टीचेर निर्बंध रोखडेच लागू जातात. Matter was concluded for arguments yesterday, and we were notified that the matter is for judgment today at 2:30. So the petition apparently is allowed by the honourable judge, and it is declared that the amendment carried out on 29th July 2018 is upheld. The amendment carried out on 3rd of Feb 2019 is rejected, as a result of which the age bar of 70 years shall come into effect, and consequently I as a president will have to demit the office. What is also further observed and directed by the Honourable High Court is that whatever decisions are taken by me or as a president or as a member of the committee during my tenure shall not be questioned in future proceedings. We had sought for the stay of the operation and the effect of the judgment, but the Honourable High Court was pleased to reject it. So, otherwise I have advised my client that we need to take this up before the Honourable Apex Court. At the end of it, it is a client's call. We had a National Sports Code of 2011 which was come into effect. Of course, this is the petitioner's case, and instructions were issued by the Ministry of Sports to say that all the associations will have to come
and be in tune with the National Sports Code. The National Sports Code said that the age has to be 70. In line of that, purportedly on 29 July 2018, amendment was carried out to the statutes of the Goa Football Association, by virtue of which this particular amendment said that 70 years will be the age bar. फुटबॉलात गोंयचो पावंडो पयलीं देंवन राष्ट्रांतल्या सगळ्यात सकयल्या पावंड्यार देंविल्लो, पूण उच्च न्यायालयान दिल्ल्या खर आदेशाक लागून फकत फुटबॉलांतच न्हय तर गोंयांतल्या हेर खेळांतय बरें शासन आनी शिस्त येतली अशें GFAचो आदलो अध्यक्ष एल्विस गोम्सान सांगलें. हायकोर्टान जे मॅटर गेल्लें सालसेट फुटबॉल क्लब घेवन गेल्ले 3 वर्सां फाटीं, आनी कितें मॅटर 2018 एक एमेंडमेंट हाडलेलो हांव आसतना GFAचो प्रेसिडेंट, आनी तो एमेंडमेंट इतलोच की स्पोर्ट्स कोड जो देशान लायला तो फॉलो करचो म्हणून, आनी आमकां फेडरेशनान सांगिल्लें, आमच्या ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशनान लेटर धाडिल्ल्यो आनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया इन्सिस्ट करताली की स्पोर्ट्स कोड हाडचो म्हणून. आतां केन्ना 2018 आनी म्हाका दिसता वी वर द फर्स्ट एसोसिएशन टू इनकॉर्पोरेट दॅट एमेंडमेंट, आनी आमी एमेंड करून नव्या कॉन्स्टिट्युशना प्रमाणे ताजें इलेक्शन जालें, आनी इलेक्शन जातकीच मिस्टर चर्चिल आलेमो प्रेसिडेंट जाले उपरांत म्हाका दिसता 6-7 म्हयन्यांनी ताणें खरें म्हणजे तें चॅर सोडूंक जाय आशिल्लें, कित्याक ताका 70 वर्सां भरलीं. पूण तो कितें क्लेम करपाक लागलो अशें म्हणटात की जो एमेंडमेंट 70 वर्सांचो पळय एमेंडमेंट हाडून लायिल्लो तो खंय ताणें काडून उडयलो, आनी तो काडून उडयलो म्हणून सालसेट फुटबॉल क्लब हायकोर्टान गेल्ले, आनी आज 3 वर्सांनी ताचो निकाल लागलो, आनी कोर्टान सांगलें की हांवें जो एमेंडमेंट केल्लो तो सारको आसा, आनी तो पळय क्लेम करतालो की 70 वर्सांचो क्लॉज काडून उडयलो म्हणून तो सारको ना, म्हणून ताका आयच्या आयज ऑफीस सोडपाक लायला. हातून कितें जाता न्ही पळय फायनली लुजर आमचे फुटबॉलर्स, आनी गोंयचो जो दर्जो आसा ते दे आर द रियल लुजर्स, कित्याक गोंयचो दर्जो आतां घसरून म्हाका दिसता सारको इतलो सकयल पावला की आज ह्या देशान गोंयचें नांवच अशें आयकूंक मेळना की इट्स अ फुटबॉल पॉवर हावस म्हणून. इतल्या सरकारान करून सुद्दां सरकार कितले पयशे घालता, GFDC म्हणून केली 10 वर्सां जालीं, हांवच आसलो फावंडर मेंबर ताजो, पूण आज 10 वर्सांनी ताचो कोण हें आढावोय घेना, कांयच सारकें ना. सो हें टोटल रॉट जें आसा तें आज एक म्हाका दिसता सिग्निफिकंट ऑर्डर आयल्या हायकोर्टाची, तातूंत भितर फुटबॉलानूच न्ही सगळ्या स्पोर्ट्स डिसिप्लिना भितर हो एक बरें गव्हर्नन्स मेळपाक एक डिसिप्लीन हाडचो आनी स्पोर्ट्स कोड सगळे कडेन लागू जावचो. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्यामचारी. कर्नाटक आणि पश्चिम बंगाल वाठारात चक्रीवादळाचें वातावरण निर्माण जाल्ल्यान हे सप्तकभर राज्यांत पावसाचो अदमास आसा. ते भायर 10 तारखे मेरेन हवामान खात्यान राज्यांत ऑरेंज अलर्ट जारी केला. ह्या सप्तकाच्या अखेरेक गडगड नेटाचो वारो आनी जोगल्या सयत व्हडलो पावस पडपाची शक्यताय आसा. नेटाच्या गडगडाक लागून लोकांनी घराबाहेर सरप टाळचें अशी शिटकावणी आसा. व्हडल्या पावसाक लागून राज्यांत वेगवेगळ्या वाठारांनी उदक तुंबून अपघात जावपाची शक्यता आसा. अरबी दर्यांत अशांत हवामानाक लागून बोट धन्यांक दर्यांत वचचे न्हय अशी शिटकावणी दिल्या. आयज गडगडा सयत व्हडलो पावस, 10 तारखे मेरेन ऑरेंज अलर्ट, चडावत आनी उणें तापमान 31 ते 24 डिग्री सेल्सियस. 12 तारखे मेरेन बोट धन्यांक खाशेली शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ही आमच्या वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट. मेळ्या परत पळोवपाक गोंयचो बुलंद आवाज गोवा 365 मोग आसचो.